कशी गे कणेर कशी आणि ही पळया हितून कितें आसा पळया हे पळोवना कितें आसा ते हॅलो गायज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल सो आयज आसा सॅटर्डे आणि हांवें काय सुटी आसा आणि आता सद्या जाल्यार 10:30 आणि कालचो ब्लॉग पयला आसतलो तुम्ही काल लिटरली न्हू म्हाजो लेग डे जाला काल म्हाजो एक्सरसाइज इतलो जालो काल खरेंच वर्कआउट जालो म्हणपाचो कार्डिओ म्हणटा तसो आणि पयला आसतलो तुम्ही कशी कशी घरां आसा ती एक घर वयर म्हटल्यार एक सकयल सो सकयल्यान परत वयर वचपाची आणि बायक रस्त्यार वयर सो नाका जालें काल चलता म्हणटा पांय बीन दुखोंक लागले सामके आनी काल सामकी असली न्हीद येयली म्हाका कुंभकर्णाची डायरेक्ट सकाळी अलार्म वाजलो तेन्ना जागी जालां हांव सो आयजूय बीन त्याच वाड्यार आसा काल ज्या आमी वाड्यार गेली थंय पूण दुसऱ्या सायडीन खूब जाणांनी सांगल्या हरिकुमा मागीर तो वाडो जालो मागीर आमच्या वाड्यार आसा सो कशें जातलें म्हणून म्हाका कांय चिंतून येयना आनी बायक एक मेन कितें थंय बायक व्हरपाक मेळना गांव आसा सामको सकयल कुळागरांत सो रस्त्यार गाडी दवरची पडटा आनी मागीर सकयल वयचें पडटा आनी सकयल्यान परत वयर चडोन वचप नाका आतां घामाच्यो पावळ्यो येता सामक्यो सो मावशेन दिसता मावशी रावता न्हू मावशी म्हाजी थंय 2-3 भाभी आसा तेणी म्हाका खंय वायन धाडून दिलां सो ते आतां मावशेले चेडूं म्हाजें कामां आसा फोंडा सो तेजे कडेन धाडून दिला खंय ती हाडपा वयता आमी आतां आनी म्हाजी बीन वायनां तेंकां दिवपाची आसा सो ती बीन घेवन वयता वायनां हांवें घातल्यान बॅगान आनी हय हें बीन घातलां कितें तिळगूळ बीन आसा बॅगान सो हें आतां बॅग हांव घेवन वयता फोंडा हांवें खंय पावलें रे गायज पावले आमी फोंडा आनी मावशेगे वचोन येयले हांव म्हाजे थंय न्हू हेवटेन सो हांगा एक मावशी आसा म्हाजी फोंड्यान सो थंय पयलीं वचोन येयलें वायन दिवन आतां हांगा पावले पार्लरा कडेन वायनां दिली हांवें आनी परत वायन मेळ्ळें म्हाका दाखयता मागीर घरा कडेन पावतकीर आनी अयांशाक काकीन चॉकलेट दिली जी पार्लरार काकी आसा न्हू तिणें तेजी अयांशाची मजा जाली आतां कसली फ्रुट्स येयल्या पळोवया कणेर कशी गे कणेर कशी 50 रुपया होतो हो पपाय पळय पेदे मोठे ते ओ वाटो कसो ये आनी हो गाळमो हे कसो वाटो वो कुला गे कसो तो 150 रुपये आ तोरा 100 कितें गे काळी ते 80 रुपये गायज आमी पावली घरा आनी मार्केटान गेली बेश्टी पासयेक मार्केटान म्हळ्यार म्हाजें काम आशिल्लें सो गेल्ली तशीच आनी मातशी रेटी विचारली आनी येयली तर तोरां आसा 100 तोरां येवपा लागल्यात आंबे तर येवपा लागल्यात आनी खूब कितें कितें येयलां सो आयज पळोवया कितें कितें मेळटा तें आमकां खंय रे अयांशाक कितें दिलें रे काकीन चॉकलेट दिलें मरे म्हाका दी मरे गॅदर सो हें पळया चेरी ब्लॉसम डिवायन इन्सेंस स्टिक्स ह्यो म्हाका पार्लरांतल्या काकीन दिला देन ही पळया फोणयो राव काडूं नाका सो ह्यो फोणयो वाटल्या म्हाज्या मावशेल्या चेडवान काय बरी दिसता पळय न्हू आनी चण्या पाकिटां वाटल्या भाभीन 2 भाभीन दिल्या म्हाका सो दोनी भाभींनी चण्या पाकिटां वाटल्या एक्झॅक्ट 12 जाली आमी पावता म्हणल्यार कितल्यांक गेली आमी 10:30 कितें तरी गेल्ली सो हांगा थंय भोंवता म्हणल्यार टायम जालो मागीर मावशेगे गेली सो मावसो म्हाका म्हणटालो कित्याक येयना गो आमगेर बट म्हाका न्हू खंय वचपाक म्हणल्यार वाज येता म्हाका घरकोबडी जाल्या हांव सद्या कोणागेर वचपाक म्हणल्यार वाज येता सो कितें आसता पळय प्रोग्राम तेन्नाच हांव वयता नाजाल्यार बेश्टें वचना कोणागेर म्हाका वाज येता सामको सो आतां तुमकां हांव डायरेक्ट मेळटा 4:30 जेन्ना आमी भायर सरतली आनी वयतली हळदी कुकुमाक सो व्लॉग में बने रहो One eternity later. सो आयज डे 2
डे 2 म्हटल्यार एक दीस म्हाका चुकलो फर्स्ट डे त्या दिसा म्हाजो रिव्यू आशिल्लो. सो आयज आसा सॅटर्डे एंड भायर सरले आमी एंड आतां वयता हळडीकुमा आनी आयज अयांशाकूय व्हरता बिकॉज खुबशीं जाणां काल विचारतालीं बाबू कितें हाडूना सो आयज अयांशाक भोंवडोवपा व्हरता वाड्यार आमच्या. सो 4:30 जाल्यार सद्या आतां वयतली एक 4:45 म्हटल्यार वयतली. आजून वत आसा खूब कडकडीत वत आसा भायर. सगळी निसर जाल्या. ते बाजू हातामध्ये रावला त्यांचं लाडू नाही मरे पडशी रे. सो गायज आमी पयलीं आमच्या वाड्यार येयले आनी आमचो वाडो पळया कसो तो. सगळीं घरां कशी ती आनी वाट्यो कश्यो आनी पळया हांगा म्हाका क्यूटशे म्याव मेळ्ळे हांगा. गेले काही शटाप. आणि 2 आसा गायज पळया म्हाका काय बरें क्यूट माजर इपो येवटेन आणि टोपी रे. चोरू वयता सांगता किती सांग. हे ना काल ती सो गायज आमी आतां आमच्या वाड्या वयल्यान दुसऱ्या वाड्यार येयली. आमच्या वाड्यार नाका जाले पांय भरवून येयले सामके. सो वाडो पळया काय बरो आसा तो. सोपणां बरी केली हांगा सगळ्या सोपणां आसा. हा ही पळय सोपणां आसा हेवटेन. सोपणां पळय कितली ती काबार जावपा ही सोपणां चडटा म्हळ्यार आमो चोवरलो पळय काय बरो. गायज पळया काय केदे व्हडले महाभयंकर आम्याचे झाड हांगा. या हात दी का पाय दी यो उडी बांद नाका द्या. त्यांच्या रानांतल्यान वयता मगो सगळं. ए परतो सकल असो या रे. अरे पाय बरोन येतले पर वयर सकल नाचो नाका. सो गायज पावली आमी घरा आनी न्हू लास्ट मागीर काळोख जालो आनी खूब टायम जालो आनी मागीर व्हिडिओ कांय शूट करूं ना केन्ना घरा पावल्या पुरो जालें आमकां. आनी खुबशे भरपूर आशिल्ले हळडीकुपूंक खुबशे अर्द्याक गेली आमी अर्द्याक पावना. खूब 2-3 वाडे आशिल्ले सो एक वाड्यार आमी भोंवना कित्याक ऑलरेडी टायम जाल्लो आनी काळोख जाल्लो सामको. सो पळोवया कपलाक सगळी पिनर लायिल्ली आसा म्हाज्या. आनी आतां न्हू हांव तुमकां दाखयता कितें कितें हळडीकुमाक कितें कितें मेळ्ळा तें. सो फर्स्ट अयांच्यो येयलो पळय कितें कितें पळय पळोवपाक दिलां तें. सो पळया उजवाती कुडो कोणें तरी दिला. हे
अनंत मस्त टी च्या पावडराचो बॉक्स मेळा एक हो पळय कापूस हो जाल्यार म्हाका खबरूच ना कोणागेर वाटला तो सुद्दां खबर ना हांव कितें खंय लक्ष आशिल्लें म्हणून म्हाजें सो हो मात खबरच म्हाका हो साबण कोणागेर वाटलो तो ह्या हांगा आमी लास्ट गेल्ली ह्या साबण मेळा थंय राव रे हा हें पळया हें सरपाचें पाकीट कोणें तरी म्हाका याद ना खूब जाणांनी गेल्ली न्हू सो हे फ्रुटी लागून हें हळडीक मारिल्लो न्हू रे हें फ्रुटी मेळटा म्हणून लाडू तो हे धूप हो धूप मेळा धूप दिला कोणागेर वाटला राव रे हांव पळयता राव रे असो पोस दिता हांव राव सो हे पळया क्यूटशें पिंजरीचें आयदन मेळा बरें दिसता पळोवपाक सो हें जागी पळया बाटली मेळ्ळी एक फ्रुटीची राव मरे आनी हे आमच्या वाड्यार कोणागेर कोणी तरी वाटलेलें सो हे न्हू पितांबरी शायनींग पावडर पितांबरीचे कालूय बीन आशिल्ली पितांबरी एक कोणी तरी वाटलेली आयजूय बीन एक मेळ्ळी काल मेळ्ळी हारश्यो सो हो न्हू ही साबणाचे पॅकेट जे कपड्याचे मेळा न्हू सो तेंगेर हो बारीकसो ल्हान भुरग्यांक लागून वाटला हांगाचो साबण मॅडिमिक्स सो हो हेंच्याक दिल्लो तेंगेर आनी हे पळया साखरेचे पाकीट एक मेळा हाफ KG आसतलें हे फर्स्ट टायम कोणागेर तरी साखर वाटलें नाल्यार अंदू साखर कोणागेर ना आनी हे पळय हें हेंच्याचें फेवरेट सगळ्यांक सो हें शेवयाचें पाकीट चड मेळना सो हें फर्स्ट मेळा काल बीन कोणागेर वाटूना शेवयो पोरू बीन वाटलेली खूब जाणांगेर शेवयाची पॅकेटां वाटलेली हें परत हेच्याक हेंच मेळटा सो आनी कितें आसा ओके हो पळया च्या पावडर मेळ्ळो च्या करपाक सो कोणागेर तरी आरशी आनी कोणी वाटली कालूय बीन कोणागेर वाटलेली असली आनी प्लेन कांकणां वाटले कोणागेर तरी आमच्याच वाड्यार आनी ही पळया हितून कितें आसा पळोवया हें पळोवना हांवें कितें आसा तें हितूनय बीन कांकणां आसा कांकणां सो ही शायनींग कांकणां ही पळया ग्रीन कलर ही बीन बरी दिसता पळोवपाक म्हाका जाता काय साबण घातल्यार जातली ना जावचें ना बरें पॅकींग केलां पळया सो तुमकां बीन कितें आयडिया मेळटली कशी कशी करतली सो लोक न्हू खूब आतां क्रिएटीव जाल्या एक कितें कितें वाडटा पळय तितून सो आनी कितें आसा हे कोणागेर तरी ल्हान भुरग्यांक दिल्ले हेंच्याक दिल्ले ही दिल्ली आनी चॉकलेट दिल्ली आनी कितें आसा आनी परत ग्रीन कांकणां मेळ्ळी म्हाका 3 ग्रीन कांकणां मेळ्ळ्या ह्या फावट हय आसा ही पळय घे बॉटल हय हेंच्याची मजा जाली बरी सो जालें हेंच्याक हे पळय आनी कोणागेर तरी चॉकलेट सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका मेळुया अशेंच ब्लॉगान पळोवया नेक्स्ट आतां कितें जाता तें फाल्यां बीन वयता काय ना तें फाल्यां बीन असलोच ब्लॉग आसतलो बाय बाय